मिका पयलो आवसूर. जोताम, आहाज आनी एजेकिया ह्या जुदाच्या राजांचे राजवडकेंत मोरेसताच्या मिकाक आयलोलें सर्वेस्पराचें उतर हें. सामारिये आनी जेरुजाल्या विशीं हीं तांची दर्शनां. इस्रायलाची मुणसुबी खास्तीची धोमकी आनी फर्मोण. सामारियेची मुणसुबी. ऐकात तुमी सगळ्या पोरजांनू कान दियात. येप्री तुमी आनी तातूंत रावतल्या सर्वांनू सर्वेस्पोर दोनी आपल्या देव मंदिरांतसून तुमच्या आड एक साक्षी दिवंक सोदता. हो पळयात, सर्वेस्पोर आपल्या निवासस्थानांतलो भायर सरता. तो सकला येता आनी प्रितुमेच्या उंच जाग्यांचेर तो चलता भोंवता. उज्या लागीं आसलोल्या मेणां पोरी आनी देंवतेर व्हांवतल्या उदका सारके ताचे फाटल्यान पर्वत कळटात आनी खोंडी उक्त्यो जातात. जाकोबाच्या अपराधा खातीर, इस्रायल घराण्यांच्या पातका खातीर हें सगळें घडटा. जाकोबाचो अपराध कितें जायत तो? सामारिया न्हय काय? जुदा घराण्याचें पातक कोण जायत तें? जेरुजालेम न्हय काय? सामारिया एक दुकां मळो. हांव तिचें निसंटन करतलों. तिचे बांदावळीचे फातर हांव खोंडीत शेवटीतलों आनी ताची बुन्याद हांव उस्तितलों. सगळ्या तिच्या मुर्त्यांचो नाश जातलो. सगळी तिची जोड उज्यान लासोन वेतली. सगळ्या तिच्या कुड्या देवांचें हांव निसंटन करतलों. नायकिणीच्या जोडींनी तांकां जमा केलोले आतां नायकीणच्या जोडी इतलेंच तांचें मोल जातलें. जेरुजाल्या आनी दोखिणीच्या शारां वयर विलाप. ह्या खातीर हांव बोब मारतलों आनी विलापतलों. उक्त्या पांयांनी आनी विंगळो हांव वेतलों. कोल्यां पोरी हांव हुयेल मारतलों. गुंगुना पोरी हांव किळोस मारतलों. सर्वेस्परान घाला त्या गायाक इलाज ना. जुदा सोरशीं तो पावला. जेरुजाल्या म्हजे पोरजेच्या दारवट्याशी पुर्यान तो पावला. घातांत पोरगोटूंक नाकात. मातूय दुकां गळय नाकात. बेत ल्याप्रांत दुलींत लवडात. खोर्नो वाजोयात. शापिरांत वस्ती करतल्या जाणानांत वस्ती करतल्यान आपलें शार सोडूंक ना. बेत एझेल आपले बुन्यादी सयत आपल्या घोट कोटां सयत कोसळ्ळां. मारोतांत रावतल्यान कशें म्हूण सुकाक हावड्योन येता जायत? परतेंच जाल्यार सर्वेस्परान जेरुजाल्याच्या दारवट्यांचेर ओदृश्ट पाठोवन दिलें. लाकिशांत वस्ती करतल्या गडो गाडयेक बांद. थंयसर शियोनाचे दुवेचें पाप सुरू जालें. थंय जेरुजालेचे खून मेळटात. मोरेशेल गाताक तुवें दोत दिवंक जाय. इस्रायलाच्या राजाक आगजिबाच्या घरांत फसयले. मारेशांत वस्ती करतल्या दुस्मान फौज अनेकदां तुजेर आक्रमण करतली आनी आदुलामांत इस्रायलाचें तेज नपयत जातलें. कोड्डी जा, तुजे केंस सारके कातरून उडय. तुज्या संतोसाच्या भुरग्यां खातीर एक घोणी पोरी खोड्डीं जायात. कित्याक तुका सांडून तुजीं भुरगीं
परदेसांत गेली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.